देव बरो दीस दिवंक तुमकां सोमेस्तांक आयची शुभ वार्ता आमी जर तर नियाळ केल्यार देवाचें वागदान आमकां पळोवंक मेळटात. देवान दिल्लीं जायतलीं वागदानां येदोळूच तीं जारी जाल्यांत. पूण एक मात्र वागदान बाकी आसा तें जेजू क्रिस्ताचें पुणार येणें. मोगाच्या भाव भयणीनो, आज जायतल्या जाणांक ह्या एक देवाच्या वागदानांत बरवोस वयना आनी तांकां ह्या वागदाना विशांती कळीत ना आनी जायतलीं जाणां येदोळूच मॉर्न पावल्यांत. कित्याक गे म्हळ्यार ही सताची शुभ वार्ता परगट जायना. खंय ही सताची शुभ वार्ता परगट जायना मोगाच्या भाव भयणीनो. आज एक आमी नदर घाली जंय. न्ही जावन ह्या वागदाना विशयांत आमकां कळीत आसा गे. जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराक आयिल्लो कित्याक म्हणून आमकां कळीत आसा गे. जेजू क्रिस्ताच्या क्रुसा मॉर्ना मुखांत्र आमकां कितें मेळ्ळां म्हणून आमकां कितल्या जाणांक कळीत आसा. आमचें जिवीत आमचें जर तर जिविता वयर एक नदर घाल्यार आमकां पळोवंक जाता. पूण जायतलीं जाणां मोगाच्या भाव भयणीनो येदोळूच मॉर्न पावल्यांत. पूण मोगाच्या भाव भयणीनो, मॉर्न पावल्यांची आमी खंत करची नाका. पूण आमी जिवंत आसलीं. हांव न्ही तूं जिवंत आसा. मोगाच्या भाव भयणीनो, सताच्या शुभ वार्ता फाटल्यान आमी धांवप जाय. आमी आळवणेच्या वस्तू फाटल्यान धांवून आसा. पगार सासणीक जिविता विशयांत आमकां खबर ना. आमच्या सोडवणा विशयांत आमकां खबर ना. नाश जावच्या वस्तू विशयांत आमी कितले आमी एक कंत करता. ही सासणां कुर्चेंतलें एक जिवी जावन आसा ही सोडवण. पळया मोगाच्या भाव भयणीनो, तुमी हांगा जर तर नदर घाल्यार हे मनशा पुताचें येणें बेगीनच आसा. चोर केदाळ येता म्हूण आमकां कळीत ना. तशेंच जेजून सांगलां मनशा पुती तशेंच येतलो, परतून येतलो. आनी जर तर ताच्या येण्याक न्हीज जावन बरवोशान रावलेल्यांक खंडीत भेना. तांकां भेना. पळया 28ನೇ वाक्य जर तर तुमी वाचल्यार आयच्या शुभ वार्तेंत ह्यो सर्व संगती घडून सुरू जाल्यो म्हणटाना धैर्यान उबे रावा आनी तुमच्यो तकल्यो उबारून धरा. कित्याक तुमची सोडवण लागीं पावल्या म्हूण जाणा जाया. खंडीत न्हीज जावन जायतलीं जाणां आज ह्या निरीक्षेंत जियेनात. म्हाका न्हीज जावन कोण पुरा ह्या निरीक्षेंत जियेतात तांची सोडवण जाता मोगाच्या भाव भयणीनो. हें एक देवाचें एक व्हडलें वागदान जावन आसा. ह्या वागदानार आमी बरवोसोन आसांव गे. न्हीज जावन ह्या एक निरीक्षेन आमी जिवीत जियेताव गे. आमी आमकांच विचारचें पडटा. आमेन.